जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. देवाचे उतर आमी आयकुया. Sa Zuamso Vangel, Gospel according to John, chapter 13, verses 34 and 35. Zuamso Vangel, 13वो अध्याय, ओळ 30 आणि 4 आणि 30 आणि 5. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे सीस म्हूण समेस्तांक कळीत जातलें. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे सीस म्हूण समेस्तांक कळीत जातलें. हो एक भाग. असो आनी एक भागी जेजून दिला. मातेवाचो 22वो अध्याय. Gospel according to Matthew, chapter 22. कितें म्हणटा सोमी. Things are 37, 38 and 39. जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मोनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर. होच अति व्हडलो आनी प्रथम उपादेश. आनी दुसरोय ताचे सारको, तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. हे दोन्ही सांगाता आमी समजल्ल्या वेळार हो उपादेश संपूर्ण जाता. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. जशें तूं तुजो मोग करताय तसो हेरांचो मोग कर. देवाचें उतार. वाकनी तुका क्रिस्ता बश्यान. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान तुमकां आनी म्हाका हो एक अवकाश दिला. हो अवकाशाचो आमी बरो प्रयोग करूंक प्रयत्न करया. येदोळूच 6 वरांचेर तुमी कुर्सावटेद्वारी ही रितीर आरंभ केल्या. सुमयाची ती 14 स्तेसांवां तुमी नियाळ केल्यांत आनी नियाळ करनच आमी आसा. ताचे बराबर कांय इल्लेशें सडीत देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. जोना प्रवाद्यान निनिवेंत भोंवून ताणें सांगता आसतना कितें संदेश दिल्लो, कशें ताणें प्रगट केलें देवाचें उतार. काले म्हणलो तो. निनिवेंत सगळ्या गांवांत भोंवून कितें म्हणालो. साळीस दीस उरल्यात आनी तुमी नाश जातल्यात. तिसरो अध्याय जोना प्रवाद्याचो आज घरा वचोन वाचा. पयलें वचोना, मागीर देवान ताका त्याच जाग्यार व्हरून पायलो. तिसरो अध्याय. आनी ताणें मोगान न्हय रागान सुवार्ता प्रगट केल्ली. तांणी मोराजत्त म्हूण आशिल्लो तो. तांचे मदें दुस्मान काय आसली, ताका मस्त कारणां आसलीं. 40 दीस उरल्यात आनी तुमी नाश जातल्यात. देवान मोगाच्या न्हू 40 त्या संख्याक पवित्र पुस्तकान जायतो अर्थ दिला. सबार कडेन उल्लेख जाला. आनी आमकां आज जिवंत आशिल्ल्यांक ह्या कारेस्माचे 40 दीस भोव म्हत्वाचे. हे आमी सुरू केल्यात आनी सुरू करता आसतना सुरूच्या दिसा आमी गोबोर घालो बुधवारा दिसा.
मागीर बरेंकर न्हांवन आयतारा दिसा आयलें हांव थोडो उरिल्लो थोडो गेल्लो मस्तू केस आसा तेंच्या मांड्यार आजी आसतलो इल्लो इल्लोसो कोणाक मांड्यार केस मस्तू उणे आहात ती एक्चुअली भागी तांकां न्हांवंक आनी भारी सुलाभ देखून संतोश पावोंक जाय केस उणे आसल्यांनी न्हांवंक सुलाभ माथें पुसूंक तुवालोय ल्हानसो पावता बी हॅपी फॉर दॅट इवन फॉर दॅट यू हॅव टू एन्जॉय आनी ताच्या उपरांत पयल्या आयतारा दिसा आमी नियाळ केलो जेजूची 3 टेम्पटेशन्स ताका 3 ताळण्यो आयिल्ल्यो ताळण्यांचो मोठव्यान मात्र सारांश दिता कित्याक म्हळ्यार तुमी नियाळ केला जेजूक ताळणी आयिल्ली आनी थंयसर एक वाक्य थंयसर आसा थोड्या वेळाक मात्र सैतान गेल्लो देवदूतांनी येवन ताची सेवा केली पूण सैतान परतून परतून फाटीं येतालो जेजूक ताळण्यो निरंतर आसल्यो आनी आमकांय नांत म्हूण सांगचें नाका त्या ताळण्यांत आमी सोंप्या रितीन पळोवचें जाल्यार पयलें ताका सांगलें ताका सकत आसली फातोर आसले उंड करची सकत आसली देखून सैतान नाडते आसा फातोर आसले उंडे कर आनी जेजून ताका जाप दिली जाप थंयसर पवित्र पुस्तकांत एक दिल्या साद्या उतरांनी आमी सांगचें जाल्यार जेजून ताका जाप दिल्ली फातोर उंडे जावचे नात पात्राळ सुवातेंत तुवें फातोर आसले विंचून काडीचय थंयसर तुवें कोसीचय थंयसर 4 धानी उडयचय ती धानी तुका उपरांत मागीर गोवंगी तांदूळगी दितात तो तुवें चाक्केक व्हरीचय थंय पिठो करीचय आनी तुवें चापात्यो करीचय फातोर उंडे जावचे नात मोगाच्यानो एक व्हरतें लिसांव आसा हे समजल्ल्या वेळार देर इज नो शॉर्टकट फॉर लायफ मोद्याने रातीर बसोन वाचता आनी सकाळीं उठोन मोरये मायाच्या पांयथळा एक वात पेटोवन दवरता एज इफ मोरये मायान परिक्षा बरयचय तुका वात पेटयता आनी म्हजो हात बारी फास्ट वचून दी ना ती वात त्या भुरग्यान रातीक पेटयचय ताणें वासी जय शिका जय शॉर्टकट जिनी एक ना मोगाचेनो आनी हें टेम्पटेशन आजून निरंतर आसा एका राती भितर ग्रेस जायचय ही एक आशा आसा थोड्यांक म्हणी आसा आनी ह्या खातीर जायत्यो वायट संगत्यो थोडे पटीन जातात शॉर्टकट इन लायफ सर्गाक वचोंक शॉर्टकट ना आनी दुसरें ताका टेम्पटेशन आयिल्लें हांव तुका दिता तुवें म्हाका नमस्कार करीचय मोगाच्यानो नमस्कार सर्वेस्परा देवाक खंयच्याच रसनांक नमस्कार ना खंयच्याच मनशाकी गौरव दिवंक आसा गुरुवंदना म्हणटा आमी नमस्ते टिचर म्हणटा आमी वंदन करचें मर्याद दिवची गौरव दिवची देवाचो स्थान खंयच्याच व्यक्तीक ह्या वस्तूक दिवंक ना बोंब्या पुजा म्हळ्यार काय मोगाच्यानो साद्या उतरांनी सांगचें जाल्यार रसनाराक सकयल हाडन रसनाक वयर व्हरचें ही बोंब्या पुजा ब्रिंगींग डावन द क्रिएटर डावन एंड एन्थ्रोनिंग द क्रिएशन्स जावंक पुरो भांगार या दुडू या कितेंय कोणा एकल्याक सोबाईस एक बोंबे जावंक पुरो या कोणा एकल्याक भलायकी या कोणा एकल्याक शिकाप मोगाच्यानो समजून घेवंक जाय आमी खंयच्याच वस्तूक या मनशाक या संगतीक देवाक दिवचो मान दिवंक ना हें टेम्पटेशन आजुनी आसा आनी एक वयर तावन ओडू लोकांक मेस्मरायज कर व्हडली व्हडली अजापां कर दाखय जेजून अजापां करतना हरयेपटी म्हणालो कोणाक सांगनाकात मोगाच्यानो असली एक ताळणी आमकांय आसा तूं उडोवन दाखय लोकांक मेस्मरायज कर ना कोणे एकलो म्हणालो फाटल्या दिसांनी उलयतना फादर आमी मांड्यान उदक मात्र भरचें वायन जेजून करचो सारकें हें आमी आमचो वावर मात करचो आमकां अजापां करूंक जायना अजापां सोमयान करचीं तो करता अजापां दिसपडते आमच्या जिणयेंत जावणूंत आसात जाल्यार तुमच्या जिणयेंत तो करता आमी वावर करचो देखून 3 ताळण्यो आमी सुरूच्या दिसा थोडो नियाळ केला आनी ह्यो ताळण्यो सगळ्यो तुमी जर तर पळोवंक आसात जाल्यार निर्गमन ग्रंथांत थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा द्वितीय नियमान परतून जेजून दिली जाप थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा देखून कित्याक तें आतां कोटेशन सांगना तुमी सोदून काडा वसास घरा वचून वाचूंक सुरू करचें म्हजो एक प्रमुख उद्देश मोगाच्यानो तुमी आनी हांवें करन हर एका दिसा पवित्र पुस्तकाची पानां परती जाय कितें उलोवंक आसा पवित्र पुस्तकाचेंच उलोवचें ताचे भायर उलोवंक आमचे कडेन काही येना आनी तें आमी उलयल्ल्या वेळार आईक खाल्ल्या वेळार
जी येयल्या वेळार आमची जिणी बदलाता. आनी कालच्या दिसा कितें नियाळ केलो? जेजू रुपांतर जालो. ट्रान्सफिगरेशन ऑफ जीसस. फिगर ट्रान्सफॉर्म करूंक बारी वयवाट जातात खंय सगळ्यांनी. फिगर ट्रान्सफॉर्म करूंक व्हडलो कांय फायदो जावचो ना. थोडे पुटी राग करनाकात. प्लास्टिकाच्यो नाक्षो आनी परत दोन भोंवतात. प्लास्टिकाच्यो नाक्षे आसात आतां सुमार जाणांनी. तातूंय बारीसो बायच्यात. अशें करतना कातरी भाशेन थोड्यो उक्त्यो जातात. थोड्यो अशें बेंड करतना पिसोळ्या बरी पाकाट्यो जातात. मस्त मस्त आसात. हें पुरा कोणा एका भुरग्या लागीं सारलें खंय. बेबी ट्रान्सफिगरेशन म्हळ्यार कितें पुता म्हूण विचारल्या वेळार भुरग्यान जाप दिली. म्हजी जाप ही न्हय ती. ती म्हणाली की आमच्या व्हडली मायन केस काळे केल्यात. म्हज्या काजीन धाडटून लांब केस सोडल्यात. आनी म्हज्या एका बायेन आंगल्याचे हात काट करून स्लीवलेस केल्यात. त्या भुरग्याचें फॉर हर दॅट वॉज अ ट्रान्सफिगरेशन. नो मोगाच्यानो टुडे वी आर स्पीकिंग अबाउट ट्रान्सफिगरेशन. जेजूचें ताचें ग्लोरियस नेचर ताणें दाखयलें. तुमकांय असल्या जिविताक आपोवणें आसा म्हणून आमकां एक रुजवात दिल्या. सिसांक दिल्ली आनी आमकांय ती रुजवात जेजून दिल्या. बट टुडे वी आर टॉकिंग अबाउट अ लिटल बीट ऑफ ट्रान्सफॉर्मेशन. देखून फिगर ट्रान्सफर करून व्हडलें कांय जावचें कांय ना. इल्लेशें ट्रान्सफॉर्मेशन आमच्या जिवितांत येवंक जाय. जावं पुरो आमच्या चिंतनांत, आमच्या करण्यांनी, आमच्या उलोवण्यांत इल्लेशें ट्रान्सफॉर्मेशन जावं पुरो. कोण एकलो या एकली रागान उलयता, साबुल्ले बरी उलयता, आतां मोगान उलोवचें. कोण एकलो या एकली आळसायेन दीस करशिता, इल्लोसो वावर करचो. यू सी दॅट इज वॉट ट्रान्सफॉर्मेशन. हें येवंक जाय आनी सोमी हाडटा. आनी पोरवांच्या दिसा, पोरवां आयतारा दिसा वांजेल आसा तिसऱ्या आयताराक वुमन एट द वेल. ते समार्याची स्त्री आनी जेजू बांयच्या काट्यार भेटतात. जेजू तिका राखून रावता. दोनपरांच्या कर्कट्या वताक. कित्याक म्हळ्यार जेजू खरी एक व्यक्ती गरज आसा. तिणें दोनपरां येवच्या थोडीं कारणां आसलीं. वॉट एवर इट मे बी. तें आज नाका. तें तुमी या हप्त्यान नियाळ करा. पोरवां आयतारा दिसा फादर आपलो नियाळ दितलो. तुमी तुमचो नियाळ करा. पूण थंयसर एक समथींग ब्युटिफूल हंताचेर तिच्या जिवितांत एक बदलावन. सुरवेर ती म्हणटा तूं एक जुदेव. दुसऱ्या अंतर पावतना म्हणटा मेस्त्री म्हूण ती उल्लेख करता. तिसऱ्या अंताक पावतना तूं क्रिस्त म्हणटा. निमाणें म्हणटा तूं मेस्सिया. संवसाराचो सोडवणदार तूंच तो म्हूण वळखून घेता. मोगाच्यानो हंताचेर तिच्या जिवितांत एक बदलावन. निमाणें तिचो कोळसो सोडून ती धांवता आनी त्या कोळशाक एक अर्थ दिला. तिचें आदलें जिवीत थंय सोडलें आनी मुखार हें जिवीत म्हाका गरज ना. एक नवें जिवीत. आनी ती वचोन सांगिल्ल्या वेळार तिच्या गांवचो लोक हर एकलोय पाती येता. when there is a little change in our behavior. मोगाच्यानो आमी सांगिल्लें हेरांक समजाता. आमी सांगिल्लें सतगी नेंगी म्हूण सांगून पळोवंक म्हणी लोक येतलो. मोगाच्यानो देखून शिकपा विशयांत एक कोट अशें जाता. युअर सर्टिफिकेट इज अ पीस ऑफ पेपर. युअर एज्युकेशन इज सीन इन युअर बिहेवियर. तुजी सर्टिफिकेट एक कागदा कुडको. तुजें शिकाप तुज्या नडत्यांत, तुज्या उलोवण्यांत, तुज्या साल समकोण्यांत, तुज्या जिवितांत दिसता. जर तर जिवितांत दिसना जाल्यार तें एक पेपर मात. ताका कांयच मोल ना. मोगाच्यानो तिणें वचोन सांगिल्ल्या वेळार तिच्या गांवचो लोक पुरो आयलो आनी कितें म्हणालो. तुवें सांगलाय म्हूण न्हय. देखून आयिल्ल्या आतां आमीच आमच्या दोळ्यांनी पळयलें. मोगाच्यानो आमकां पळोवन हर एका दिसा दोळ्यांनी म्हणी सोम्याच्या पांयां तळा येजय. येतली म्हणली म्हजी फातयेनी. येतली. हेरांकी हें पळोवंक मेळा जाय. तें मात न्हय. आतां तुमी हांगा आसलीं. थोडीं जाणां तुमी व्हंकल न्हवरो दोगांय आयल्यार जावंक पुरो. थोडे फावटी एकली आयल्या एकलो घरा आसा. या एकलो आयला एकली घरा आसा. आतां तीं चिंतात मतींत आमचें एकलें गेलां. मागणें एक्की सोडिना. आतां पळयचें कालें करता गे म्हूण वाज येवन फाटी येवन. आमचो एकलो नोवेना रेतिऱ्यो एक सोडना. आतां पळयचें हे फावटी कालें जाता गे म्हणून. दे आर वेटिंग. आनी जर तर कालचे बरीच जर तर आजय भोव मारली जाल्यार घरा वचून वॉट वील हॅपन. हय कर्माक रेतिरेगेचें.
आमच्या आळे तशेंत हाली भोव मारताले आजय भोव मारते असं. यू सी माय डियर फ्रेंड्स, ही आमची दिसपडती जिणी आमकांय पाद्रेपांक वर्साक एक कोटी एका हप्त्याची कड्डोय जावन रेतीर आसा. आमी गेल्ल्या वेळार आमच्या तब्येत आसलो देवाचो लोकी राखून रावनाय. आमचोय पाद्र्याप गेला रेतीर आतां पळया आमी मनीसच ते मोगाच्या न्हू, सई भासा. तुम्ही आयकला आसतलें खंय गेलो खंय भौळीक मंडळीच्या मिटिंगा वेळाचेर इल्लेशें उलोवणें जाल्लें की एका तरणाट्यान पाद्र्यापाक कशें जोरान उलयलो, मागीर माप मागलें, सॉरी म्हणलें, बेसांव मागलें, चल्लो. 6 म्हयन्या उपरांत तरणाट्या कांय काजारा आलें गोत्तो ना. गेटी कडेन येताना अंत पळयलां गे विगारान, वो रेडी जाला, फुल्ल चार्ज जाला. येवन सोम्मा काडली गे पाद्र्यापान विगारान ताका. तरणाटो म्हणालो की फादर त्या जाला त्या दिसा हांवें बेसांव मागलां, सॉरी म्हळां, तुमी म्हाका बेसांव दिलां, बक्षिलां म्हूण सांगलां, पुरा जालां. म्हणालो की बेस थाळ्यान वय रे बक्षिलां पूण विसरोना म्हणालो. मनशासय भासा मोगाच्या न्हू, मनशासय भासा. पूण परस इट इज अ चॅलेंज. आमी आज इल्लेशें ट्रान्सफॉर्मेशन देखून पोरवांच्या आयतारा दिसा तुमकां नियाळ करूंक आसा. थोडे ग्लिम्सस मात दिले. ताच्या उपरांत आयतारा दिसा जेजून एका कुरड्याक दीस दिवची, चवथो आयतार. दीस आमकां आसा मोगाच्या न्हू. सायट इज नॉट इनफ, वी रिक्वायर्ड इनसायट. दिश्ट पावना, खाली दोळ्यांची दिश्ट पावना. हेलेन केलराक दोळेच नातले. तिका विचारलें सवाल, व्हॉट कॅन बी वर्स देन हॅव्हिंग नो सायट. दोळे नातल्या प्रासी आनी हाचे प्रास कसलें कश्टाचें जिवीत, हें कसलें बिरमोतीचें जिवीत. म्हणल्यार ती म्हणाली, हॅव्हिंग सायट बट नो विजन. दोळे आसून जर तर दिसना आमकां. विजन म्हण सांगतना मस्तू संख्या तातूंत एक उद्देश, एक योजन, एक मुखारेची एक दिशा ही ना जाल्यार कितें फायदो मोगाच्या न्हू. देखून जेजून ती दीस दिवच्या मरिफात म्हाका आनी तुमकां आमकां दिसा जाय. दोळे आसल्यार पावना, असली कुडपां आमी मागोवन घेजय. आनी ताच्या उपरांत लाजराक जीव करचें. कितें असो अर्थ मोगाच्या न्हू. मेल्ल्या संवसाराक जिवंत करूंक. जिणेंत एक उद्देश ना, एक भविश्य ना, कांय योजन ना. मेल्ल्या लाजरा विशयान मस्तू संगती आसात. हे देवाक मात्र साथ दिवडा आसतो रा. आनी तेय 4 दिसां उपरांत ताका जिवंत उठयलो. कुसुल्ल्या लाजराक कम आउट. लाजर केम आउट. देखून मोगाच्या न्हू खंयच्याच संगतींत हें जायना, म्हज्या जिवितांत हें साध्य ना. नो, दे आर लायज. त्यो पुरो खोटी. आमचे मदें म्हणून पळय थोडे जाण, ना म्हाका एक बीडी वडना जाल्यार जावंकूच जायना. सकाळीं फुडें एक गोट च्या पियना जाल्यार जायना. मुस्ताना म्हणटात म्हाका तकली पडटा. जट लायिल्लें आमींत. ते मागीर परतून पानां काडून च्या पिठो केलो आमींत. च्या पिठान कितलो च्याचो पिठो कितलो रुखाचो पिठो म्हूण म्हाका गोत्तो ना. ते तुमकां सोडटा, तुमी परीक्षा करा. देखून च्याच्या पिठाकी परमळी ना, च्याकी परमळ ना. मागीर एक गिरान म्हूण पियोवचें म्हणया. मागीर थोड्यांनी विचारचें आसा, ताका साखर जाय गी, दूद जाय गी, हेंत गरज ना. पूण थोड्यांचें अशें आसा, म्हाका एक गोट च्या पियेना जाल्यार म्हाका कितें तकली पडटा. नासतना पडना, तुमी आतां कशी पडटा. मोगाच्या न्हू असल्यो जायत्यो संगती आसात. म्हजे वरवीं हें साध्य ना. जावंक पुरो थोड्यो वायट संवयो, जावंक पुरो खंयच्या एका संगतीक गुलाम जाले आमी. म्हजे वरवीं भायर येवंक जायना. दॅट इज अ लाय. लाजराच्या जिविता मरिफात मोगाच्या न्हू 5व्या आयतारा दिसा लाजर भायर ये. लाजरा भायर ये. जेजू आमकां सांगता त्या दिसा. आनी 6 आयतार सुम्याचो पाशांव. त्या पाशांवा विने आमकां बाचाविना, सालवासावना. आनी 7वो आयतार निमानो शुक्रार निमानो न्ही, हालेलुया शनिवार निमानो. जेजूचें जिवंत पावनो. देखून हे संभ्रमक आमकां 40 दीस सुम्यान दिल्यात मोगाच्या न्हू. थोडे दीस जाले, सरून एक 10 दीस जाले आतां लागीं. आनी एक 30 दीस उरल्यात. ह्या 30 दिसांनी म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत कांय इल्लीशी बदलावण येवची नाका गी.
आणि कशी येजई म्हणटा आसतना हे दोन उपादेश आमी सांगाता नियाळ करी जाय मोगाच्यानो जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय